welcome to Herald TV News at 3 with me, Tasleem. Thousands of commuters on the old Zari Bridge were stuck in traffic for over 5 hours on Boxing Day. The nightmare traffic jam occurred on both sides of the old Zari Bridge, while the government had allowed others to take selfies on the new uninaugurated Zari Bridge. The new Zari Bridge is awaiting a VIP to inaugurate the bridge, even as people are suffering and have paid for the bridge. Some blame the haphazard parking of the vehicles by those who were sent to click selfies on the new bridge. Commuters heading to Vasco or Margam from Panjim and those returning to Panjim were stuck in traffic at the old Zari Bridge for over 5 hours. Buses, taxis, ambulances and private cars were blocked on both sides of the old Zari Bridge. The KTC shuttles too were stuck on either side of the bridge. The traffic congestion started early Monday evening and grew in the evening progressed. Many people missed the flight from Daboli Airport. People complained bitterly that the new Zari Bridge was completed but was not inaugurated for the Christmas weekend. The bridge could be opened for vehicles and inaugurated later, many commuters opined. Agasai police said 4 lanes at Bamboli narrowed down to 2 lanes at Goa Medical and 1 lane at the old Zari Bridge. They said there is a large inflow of tourists which increases the traffic congestion. Opening the new Zari Bridge is the only solution, Agasai police said. Agasai police, however, denied that haphazard parking of vehicles of those who went to take selfies on the new Zari Bridge was responsible for the traffic jam. Tremendous traffic jam that took place at Kortali at the Christmas Eve during the festive season was such a painstaking situation to every Goan, a tourist who wanted to enjoy. All this because of this government's insensitivity to the Goan and the tourists coming to Goa during the festive season. I say this because the bridge was ready, whatever part of that is supposed to be inaugurated just before Christmas. But because the union minister was not available, the whole thing has been postponed to 29th at the cost of the suffering of the people. Is this bridge that is made and spent of our taxpayers' money meant only if a VVIP is there to inaugurate? If not, the people will continue to suffer? This government at the center, the Prime Minister shouts that we should wipe out VIP culture. And here, is this VIP culture or is this chamchagiri to the higher bosses by this government, the local government? This government should apologize publicly for this great disaster created when everything was there for having a smooth traffic. Devendra Gaonkar for Herald TV. One person was murdered at Sankwal and the body was dumped amid construction debris near the Metastrips factory site. The deceased was identified as Sanjay Kumar Yadav, 35 years. Verna police carried out investigation and have detained the accused Kanhaiya Lal Yadav, who is allegedly involved in the crime. Raya Borkar and ex-Sarpanch Premanand Naik demanded removal of trucks along the road and said people get drunk in the evenings and fight here, and this leads to murders. गाडयो रातच्यो हांगा येतात पितात आनी ह्यो मर्डर सगळी जातात. हे ट्रक हांगसरले सगळे पयलीं म्हळ्यार सगळे काडपा जाय आनी तितून ती आतां मर्डर जाली ती जावं वेर्ना पुलिशे तांकां एक एप्रिशिएट करपाचें तेणी त्या कडेन धरली म्हणून. आनी पयर तुमी जाणा आसतले वेर्ना पुलिशे साहेब सेकंड पासून गोंया प्रायज मेळ्ळा आनी हे बरें काम करता अशें म्हणना. पूण आतां आमचें इतलें सजेशन मुखार तसली गोश्टी हांगा जावपा जायना. सांकवाळ्याचें नांव पिड्ड्यार जाता. चड हे भायली येवन हे रातभर पिवप हें करप मस्तीपण करप आनी सांकवाळे नांव हें पिड्ड्यार जावप मर्डरी जावप आतां. ताका लागून आमची रिक्वेस्ट आहा हें अशें मुखार जावपा जायना. हे ट्रक बी मुखार जावपा जायना आनी वालोर मातसो वेर्ना पुलिशे तेणी रोखडो ताका धरलो म्हणून. अशें जावं नये न्ही, कित्याक हे ट्रकां लागून चड येता. ट्रक हे भायले लोक पळय अशे अंदाधुंदी करून येता पळय खंय पियोवन येतात. साम तेंकां उबी रावपाक शक्ती ना अशें आनी ते तशें आनी बार रात पियां वयता आनी थंय तेंगे मस्ती जाता.
तुम्ही पुलिसांक बी अशें कळोवन सांगना केन्ना? तांकां सांगलें मरे ते शुजाल गाड्या च्या पिवं तांकां 3 वेळ सांगलें हांवें अरे बाबा तांकां बंद कर भुरगीं ड्रग्स घेता आनी कितें घेता ते खडये बिशा कडेन फाटल्यान बसता कितें आमकां पडना तें आनी खंय पडटा आनी कोणा पडटा अशें सांगतात कितें अशें जावंक जायना न्ही हे कसलीं भुरगीं हे भुरगीं मरे सामकें टायट येता 5-6 वरांचेर सांजे वेळा. Kiran Borkar for Herald TV. The locals of Perne came together and convened a meeting with the taxi owners at Perne Bhagwati Temple premises and demanded a yellow-black taxi counter at the Manohar International Airport in Mopa. The locals stated that government did not prioritize the locals nor compensate them for their land and have even failed to fulfill the promise made to the Perne locals. The locals have planned for an agitation on January 2nd. 5 तारखेच्यान एअरपोर्टार म्हणटा फ्लायट देंवतले पुणून थंयसरली ट्रान्सपोर्टेशन वेवस्था कशी आसतली कोणाक थंय अधिकार दिले वयतले हेचें कांयच स्पश्टीकरण सरकारान कडसून न येयल्ल्या कारणान आनी सरकार आनीक कन्फ्युजना करपाचो प्रयत्न करता GTDCंतल्यान एडवर्टायजमेंट घालता आनी कितें आनी आमची जी कायद्याक धरून मागणी आहा कायदेशीर मागणी एज पर मोटर व्हेकल एक्ट जी मागणी आहा की येलो ब्लॅक टॅक्सी स्टँड पेडणेच्या युवकांक थंयसर मेळपाक जावो ती मागणी धुडकावून सरकार आयज ज्यो पळय कितें जायराती प्रसिद्ध करता त्या आमकां मान्य ना आनी त्या संदर्भान सगळ्या युवकां भितर जागृती करपाक ज्यो आयज ह्यो मिटिंगो कॉर्नर मिटिंगो त्यो सगळ्यो कॉर्नर मिटिंगो सगळ्या भागान पेडणेच्या घेतल्यो वयता आनी 2 तारखेक एक आंदोलन पेडण्यान जातलें निशेध करपाक सरकाराचो की सरकार जे वर कार्यक्षम सरकार आहा तेचो निशेध करपाक एक पेडण्या भागान आंदोलन जातलें. जो आयज जो CM सांगता की तुम्ही कोणची दादागिरी खोपोवन घेवचे ना आमी दादागिरी करूंक येवपाक ना दादागिरी करूंक ना आमी आमचो हक्क मागता आनी आनी कायद्यान आसा ते मागता आमी तुज्या कडेन दादागिरी करपाक येवंक ना आनी आयज जर तूं आमकां हे जे आमच्या हक्कान जे मागता आनी जे आमकां मेळपाक जाय ते जे आमचे फुड्यांतले ताट जे तूं ओडून व्हरता आनी तूं दादागिरीची भाशा आनी असले जे उलोवन लोकांक आमच्या पयस करता हे मातशें खंय तरी तूं आयज आमच्या गोंयचो CM आहा ही असली भाशा वापरू तरी नाका आमी तुज्या कडेन कशी दादागिरी करूंक येवंक ना आयज जर तशें करपाक गेले जाल्यार आयज जे तुवें आमकां जे फटयल्या जे पर्रीकरान आमकां निवड फटयल्ले जे आमकां एअरपोर्टा बद्दल जे कितें हे दाखयल्ले व्हडले चित्र करून दाखयल्ले की आयज हेचे सिंगापूर जातले हे जातले पण आयज तितून कांयच अर्थ ना आनी सिंगापूर पळय कोणाक ते हे लोकल हेंकां भायल्या लोकांक मागीर आमकां लोकल किंवा आमच्या ह्या गोंयकारांक खातीर कित्याक दवरलंय तुवें फाल्यां सगळ्या हांगा बिल्डिंगे बांदतले ते सुद्दां हे दिल्लीकार किंवा हे भायले येवन बांदतले अन्य राज्यांतले लोक हांगा राजा जातले आमची भाशा सुद्दां नसतली मागीर हेचेर विचार केला तुवें आयज आमकां जो टॅक्सीचो धंदो जो आमी लागीं हे करपाक करता आनी तो धंदो सुद्दां पयस करूंक सोदता आनी आमच्या लोकांक जर हे करूंक सोदता जाल्यार आमकां आयज खंय तरी रस्त्यार येवचें पडटलें. मकबूल मालकीमनी फॉर हेरल्ड TV. Health authorities at Goa Medical College, Mambalim on Monday conducted a mock drill to assess the readiness because of the emergency of the COVID sub-variant. Facilities such as beds, oxygens, ventilators and medicines have been made available. The doctor stated that this time there won't be an issue with oxygen as there is sufficient oxygen to suffice during an emergency. सारा हमारा कंप्लीट है स्टेट ऑफ आर्ट फैसिलिटीज आप जानते हैं गोवा की फैसिलिटी इंडिया की नंबर 1 फैसिलिटीज एवरीथिंग इज परफेक्टली इन ऑर्डर आपने भी देखा होगा यहाँ पे बहुत अच्छी कैन यू स्पीक लाउडर मास्क ओके सर कैंडी सर कितना और क्या फैसिलिटी मोर सब कुछ एवरीथिंग रेडी क्या क्या फैसिलिटीज है सर? तो बहुत डिटेल मेडिकल फैसिलिटीज है मेडिसिन है वेंटिलेटर्स है ऑक्सीजन है बहुत सारी चीज़ें हैं तो सब रेडी पोजीशन है. सर ये सेंट्रल गवर्नमेंट का हेल्थ मिनिस्टर ने एक दिस टाइप ऑफ अवेयरनेस मॉक ड्रिल किया है वो कितना इम्पोर्टेंट है कि एक हॉस्पिटल नेचुरली क्योंकि आप तैयार हो जाते हैं जैसे किसी काम के लिए आप जाते हैं तो प्रिपेयर करते हैं ना अब आपने तो आप भी आए हैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए क्वेश्चन फ्रेम किए होंगे वैसे मेडिसिन सेक्टर भी है डॉक्टर्स भी जो प्रिपेयर करते हैं कि इन इवेंचुअलिटी विल टेक केयर ऑफ दैट थिंग वही और कोई इशू नहीं है कि कोई ऐसी बात चिंता वाली बात बिल्कुल नहीं. लास्ट टाइम ऑक्सीजन का इशू था इस पर नहीं अब कोई ऑक्सीजन का इशू नहीं. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बहुत सारी PSA प्लांट लगा दिए LMOs हैं हमारे इंटरनल सप्लाई सफिशिएंट है और सिंपली मॉक ड्रिल है जैसे कि हर सिस्टम मॉक ड्रिल करता है वैसे मेडिकल सिस्टम भी नेशन वाइड मॉक ड्रिल कर रहा है तो कोई फियर वाली बात नहीं कोई ऑक्सीजन वाली बात क्या क्या चेक किया अभी जो भी हेल्थ वर्टिकल्स क्या क्या जो रिक्वायर्ड होते हैं ICU से लेके एंट्री तक ब्रॉडली सब सिस्टम इन प्लेस है. आपने भी अभी हमारे साथ देखा था चल के. सर प्रेजेंट सिचुएशन क्या है सर अभी कोविड का सर गोवा में? बिल्कुल ठीक है. एक केस आता है एक आध केस है
एक भी नहीं आया सर अभी नहीं, एक दो केस आते हैं, नॉर्मल है, कोई उसमें नहीं। तक? टेस्टिंग का सर क्या लैब इंक्रीज? सब कुछ रेडी है। ऑक्सीजन की मात्रा कितना आता है टेस्टिंग के लिए? ऑक्सीजन सफिशिएंट है, पीक आवर डिमांड हैंडल करने के लिए हमारे पास सफिशिएंट ऑक्सीजन। कितना टन सर? अब टन की तो फिगर आप लेके आ रहे हैं, लेकिन ये कि वी हैव सफिशिएंट, क्योंकि वेरिएबल है ना ऑक्सीजन। ऐसा अप्रॉक्सीमेटली कितना रहेगा? वो एक्सपर्ट आपको बता पाएंगे। सर ये मॉक ड्रिल लेना, तो ये पीपी पे आप लोग ने क्यों नहीं पहना सर? ये मॉक ड्रिल लेना क्यों नहीं पेशेंट नहीं, सॉरी मॉक ड्रिल हम नहीं करें, मॉक ड्रिल देख रहे हैं। Devendra Gankar for Herald TV. One person has been detained by Old Goa police for allegedly kidnapping and threats to Macys activist Michael Dice. He was detained after people from Macys under the banner of Kazan Society of Goa protested outside Old Goa police station on 26 December morning. The Kazan Society of Goa appealed to the government to protect the Kazan paddy field, salt pan, rivulets and rich heritage of Tiswadi. The Kazan Society representative said Michael was followed on the way to his home after Christmas midnight mass. When he reached home, Michael was taken away by the accused on his own two-wheeler and detained for 4 hours and threatened. Bureau Report, Herald TV. When the world was in celebration mood on Christmas Eve, the farmers in Shidda Chiroda were toiling hard in their fields to save the paddy saplings which got inundated due to a breach in a bandara. Fed up with frequent breaches of bandaras and high cost of repairs, the farmers have now demanded for a permanent construction of bandaras to protect their fields. ती अकस्मात आमचो एक पोर्स पडलो, म्हणजे जे पयलीं आमी खाणू बांदलेलें तेका तेकोनूच, म्हणजे त्या खाणवाक तेकोनूच सारको आनी एक पोर्स पडलो आमच्या, आनी त्या बरोबर त्या खाणवाचो इलो कुडको गेल्लो आसा. आनी ते पडले उपरांत आमकां सकाळीं कळ्ळें, आमी सकाळीं कळटनाच सगळे परत जमा जाले. लोक क्रिसमस आसले ते सुद्दां क्रिसमस सोडून आज परत जमा जाले आनी सगळे सामानाची आमी तयारी करतात कित्याक फाल्यां ते बांदपा लागून. आमी मागीर तशेंच आमचे गांवच्या आमदाराक कळयलें. गांवच्या आमदारान आमकां कितें लेबर बीन आतां दिता म्हणल्यात माती भरपाक, ते लेबर बिबर येतले म्हणजे ते बेगीन बांदपा खातीर आमदार आमकां सहकार्य करता. मागीर आतां हें अशें आमी बांदतात, हें वर्सान वर्स चालूच आसा. पूण हे 2 म्हयन्याक 3दां जालें. आमी हें सरकाराक कळोवन दिना, ते खाणू पडले त्या नंतर 2दां बांदले आमी आनीक. आतां अशी आमगे चालूच आसा. तेन्ना सरकारान आमकां हें परमनंट कितें तरी तेचेर हें काडचें, कितें परमनंट कितें तरी करचें. हें आमकां ऑलरेडी रेडी करून दवरलेलें आसा. हें आमकां परमनंट केले शिवाय आमी हें आमच्या शेत न्ही, वयली जे पळय शेत आसा तें सांबाळूंक शकना. कितले शेतकार आसा? शेतकार सगळो 500 वयर आसा. आतां कितें आसा, वयली जे शेत आसा वांयगणे तें शेत ऑलरेडी रोयलेलें आसा, रोव मारलेलो आसा, आनी तितून जर खारें गेलें तें पिड्यार जातलें. ऑलरेडी 2-3 ट्रॅक्टर आशिल्ले पावर टेलर, ते 2 पावर टेलर आतां खारें भरता म्हणून बेगीन वयर काडल्यात. एक पावर टेलर शेतांक उरलेलो आसा उदक भरून. तेन्ना अशें जर जालें जाल्यार तें हें उदक आयज सांजे चड जातलें. त्या खातीर शेतकारान जातीतली ट्राय केल्या बेगिनल्या बेगीन बांदपाक, आनी आमच्या आमदारांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आपूण बांदपाक हेल्प करता म्हणून. जें कितें लागता सामान तुमी हाडा आपूण करता अशें म्हणलां. पूण हे आमदार हेल्प करता हें मान्य आसा, पूण हे परमनंट जर कितें केलें जाल्यार तितून आमकां समाधान आसता आशिल्लें. परमनंट म्हणजे कॉन्क्रीट म्हणजे तो सरकारान आमकां मातयेचो बांदून दिवचो, कॉन्क्रीटाचो जाल्यार कॉन्क्रीटाचो कितें खंय घालपाची माणूस हे आमकां. Another leopard is roaming at Paddy village area and is attacking the domestic animals like cow, chicken and dogs. Speaking to Herald TV, the locals have expressed their fear, which is literally visible among the villagers. They have demanded the intervention of the authorities, especially the forest department. या 2 दीस पयलीं जे वाघाचें प्रकरण जाल्लें ताचो दुर्दैव मृत्यू जाल्लो हेच ताजें आसतना काल रातचो आनी एक वाघ पोपड्या गांवांत सारको म्हणजे एक लागींच एका घरांतलो कुत्रो उखलून व्हेलो. सो हें प्रकरण इतलें जालें. हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन मागता की तेंच्यांनी तेजेर बेगींतल्या बेगीन कारवाय म्हणजे पिंजरो लावचो अशी हांव फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन विनंती करता. आनी गेल्या 2 वर्सां पयलीं असोच आनी एके कडेन वाघ आयिल्लो, तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान पिंजरो लावन वाघाक धरलेलो. तें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान बरें काम केल्लें आसा. हांव आतां मागता तेंच्या कडेन की गांवांत भुरगे भोंवता अशें डेंजर आसता वाघा खातीर, तर मातशें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी पिंजरो बेगींतल्या बेगीन येवन लावचो. हो वाघ व्हेला म्हणटा पळय तुमी, तो कोपड्ड्याक खंयसर एग्जॅक्ट कोणाच्या घरान? कुत्रो सॉरी, कुत्रो जो वाघान व्हेला म्हणटा पळय तो खंयच्या वाड्यार आनी खंयसर अशें कोणागेर? जे डीपी कडेन जी घरां आसा सकल आमची
आमी थंय म्हारवाडो म्हणटा थंयसर एक सायटीकूच घर आसा आनी मातशें फाटल्यान जंगल थंयसर तेंच्यांनी वसऱ्यार आपलो कुत्रो बांदलेलो रातचो 2 सुमार येयलो तेंच्यांनी वाघाक पळयलो तेन्ना कुत्रो व्हरतालो पळय तेन्ना तेंच्यांनी सगळ्यांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयला सारको वागूत म्हणून तेंच्यांनी डिटेक्ट केलो सारको वाघ म्हणून तेंच्यांनी म्हाका तेंच्यांनी सांगलेलें की अशें प्रकरण जाला सो हांवें फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक कळयला ही गजाल तेंच्यांनी बेगीन पिंजरो येवन लावचो. An accident was reported at Bori-Verna Highway in Lothli, wherein a brand new Nissan GT sports car hit a two-wheeler and later a four-wheeler, leaving 2 individuals injured. The police said that this incident occurred due to overspeeding. Watch. एक्सिडंट जाला हांगा कोनेरी बांद म्हणटा थंय बोरीम टू वेर्ना रोडाक सो अकॉर्डिंगली आमी स्पॉटार रीच जाले उपरांत अशें कळोन आयलें की एक आमची निसान स्कायलायन GTR कार स्पोर्ट्स कार ती कार बोरीच्यान आपल्या हांगा वेर्ना डायरेक्शनान वयतली तेन्ना एक डिओ स्कुटरीक डॅश मारलो आनी डिओ स्कुटरीक डॅश मारल्या उपरांत देन आफ्टर तरी एक ओमनी कार आसा तेका डॅश मारलो आणि बरी कांय न्ही म्हटल्यार एक अरावंड बरीच पयस वचोन रावली ती एक 223 स्क्वेअर मिटराक ती स्पोर्ट्स कार आसा ती वचोन सायडीक तिणी पार्क केली आनी ते कारीचो रायट सायडीचो एक टायर आसलो व्हील आसले ते व्हील त्या टायराक मिस आसा आनी त्याच डायरेक्शनाक ते व्हील नासतानाच तो तसोच फुडें गेलो आनी फुडें वचोन मागीर ते गाडी पार्क केली तेणी सो फुडें ताका वचपाक मेळनासल्या कारणान आणि आमची डिओ स्कूटर आसा ती लेफ्ट सायडीक झाडांनी पडलेली आसा आणि ओमनी कार आसा ती रोडारूच आसा लेफ्ट हँड सायडीक जपटार रोड वाल प्रोसिडींग टुवर्ड्स बोरीम डायरेक्शन इंजरीज कितें आहा कोण इंजर्ड कितें जाला सद्या आमकां इन्फॉर्मेशन अशी गावल्या की एक एम्बुलन्सान 2 इंजर्ड पर्सन डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक शिफ्ट केल्या सो आतां एक्झॅक्टली तेंची नांवां आनी खंयच्या गाडयेचे ते इंजर्ड आसा ते आमकां वचून व्हेरीफाय करचें पडटलें आतां एक्सिडंट स्पॉटार आमी पंचनामा कंडक्टेड जाल्या उपरांत आमी ते हॉस्पिटलात वयतले देन आफ्टर कितें आहा ते एक्झॅक्टली आमकां खंयच्या गाडयेंतले कोण इंजर्ड ते आमकां इन्फॉर्मेशन मेळटलें. ओके आनी विक्टीम मेवला एक्सिडंट जे काराचो ओनर मेवला आतां जे कोण 2 जाण इंजर्ड डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत शिफ्ट केला म्हणून आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा तेतून मे बी तो ड्रायव्हर आसूंक शकता अदरवायज ओमनी कारीचे कोणी आसूंक शकता सो थंय वचोन आमकां इन्क्वायरी करची पडटली एक्झॅक्टली कोण आसा ते सो आमी इन्क्वायरी आतां करून रोखडेच कितें आतां फायंड आउट करतले. The Parent Teachers Association of Mahalakshmi English High School as well as its Pre-Primary and Primary School Association held a meeting to discuss the mobile tower issue. In a meeting held at school premises, the school management passed a resolution to shift the mobile tower coming up in premises of the government primary school at Bedshe Talauli. Around 450 students of Mahalakshmi School Complex and around 50 students are learning in GPS Bedshe. Earlier, the parents of the school had opposed tower in GPS premises. सरकारी प्राथमीक विद्यालय जे आसा तळावली ताच्या फाटल्यान टावर उबारपाचें काम सुरू जालां. पयर पुलीस प्रोटेक्शन मामलेदार येवन थंय खड्डो खणला आनी थंय टावर उबारपाचें काम सुरू जालां आनी काही पालक आमकां मेळ्ळे ते म्हणपाक लागले तुमी हाजेर कितें एक्शन घेतलां. आमी तांकां सांगलें की आमकां हाजे बद्दल कांयच कल्पना ना आमकां कांयच पत्रव्यवहार आमचे कडेन कोणी करूं ना एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ना एडीआयन ते स्कूल ते प्रायमरी स्कूल जें आसा तें आमच्या कॉम्प्लेक्सान येता पूण आमकां कसलेच तरेचे सुचोवणी कळोवणी ना. खुबशे पालक आमकांय मेळ्ळे आनी ते आमचे पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष हायस्कूलचे विवेक बोरकर आणि पालक शिक्षक संघाचे अध्यक्ष प्राथमीक आणि पूर्व प्राथमिकाचे चंद्रानंद नाईक हांकांय ते मेळ्ळे आनी तांकां सांगलें की तुमी कितें करता नाजाल्यार मागीर आमी हांगासर भुरग्यांक धाडपाक आमकां विचार करचो पडटलो अशे तरेची तांकां सांगतकूच तांणी आमकां एक लेटर दिलें दोगांयनी कंबायन की सर
तूं पालक शिक्षक संघाची एक बैठक आपय, थंय आमी चर्चा करुया आनी जें डिसिजन आसा फाल्यां आमीच बोल घेवनय तुमी कांय केलें ना आनी तो पोल थंय जालो अशें नाका, टावर थंय जालो अशें नाका. म्हणून आमी 2-4 दिसाचें नोटीस दिवन आज हांगा पालक शिक्षक संघाची दोनी प्राथमीक विभाग आनी माध्यमीक विभाग ह्या दोनांयची पालक शिक्षक संघाची बैठक आपयली. जवळ जवळ 71 पालक हांगा उपस्थित आशिल्ले आनी प्रत्येकान आपली बाजू मांडली आनी सगळ्यांनी बाजू मांडल्या नंतर हांवें सगळ्या पालकांक सांगलें पॉयंटांक 2 बाजू आसा, त्या दोनूय बाजूंचो विचार करा की हो टावर आमकां जायी बी, कारण फाल्यां आज चायनान जी परिस्थिती घडल्या, हजारांनी लोक जे मरता, फाल्यां जर हांगा परत कोवीड परिस्थिती निर्माण जाली आनी नेटाचेर जर शिकोवचें पडलें जाल्यार नेटूय जाय पडटलें. हे सगळ्या गोष्टींचो विचार करा आनी निर्णय घेया. That's all we have in today's news bulletin. Thanks for watching Herald TV News. For more news alerts, please follow us on O Heraldo on Facebook and Twitter. Take care and goodbye.